आमचो एक कदंबाचो ड्रायव्हर एक ताका आज नॅशनल अवॉर्ड मेळ्ळा, म्हणजे नॅशनल रिकॉग्निशन मेळ्ळा. एक बरो ड्रायव्हर म्हणजे एक्सिडंट फ्री ड्रायव्हिंग आनी बरी वागणूक आनी हाच्या खातीर ताका प्रायज मेळ्ळा. आनी ही सगळ्यांक आमकां एक अभिमानाची गोश्ट की कदंबाची आमची जी आज लायफलायन, गोंयची आज लायफलायन आसा ती सगळ्या कडेन आज शेखर भटा सारखे सगळे ड्रायव्हर्स जावं कंडक्टर्स जावं एक बरी सेवा आज आमकां गोंयकारांक दिता. आमी पळयलां की कोवीड जावं नाल्यार स्ट्रायक जावं नाल्यार दिवाळी जावं नाल्यार क्रिसमस जावं तांकां सुटयो अश्यो केन्नाच नासता. ते प्रत्येक टायमाक रेडी आसता काम करपा खातीर आनी गोंयकारांची सेवा करपा खातीर. आनी असल्या हातूंतसून जेन्ना शेखर भटा सारके मनीस नॅशनलाक तांकां रिकॉग्निशन मेळटा तेन्ना सगळ्या गोंयकारांचे अभिमानान मान वयर सरता. ताच्या खातीर आज अशें फेलिसिटेशन आज आमी हांगा आयिल्ले. गाडी चलयतना टेंशन घेयनासून चलोवपाची आनी आमची फाटल्यान 100 लोक आसता तांकां सांबाळपाचे, तेजी काळजी घेवपाची आनी डिझल बिझल आनी सोरो बी पिवन चलोवपा ना आनी डिझल बिझल टायम टू टायम भरपा जाय. डिझल आसा काय ना ते वायपर लायटी सगळें चेक करपाचें आनी हॉर्न बी मोठ्यान वाजोवपाचें न्ही. आनी हांव हाजे सत्कार केल्ले बद्दल हांव सगळ्यांचे बरें म्हाका. हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करतां की ताणें लास्ट 20 इयर्स ताणें गाडी बरे भशेन चलयल्ली आसा आनी म्हणून ताका आयज नॅशनल लेवलाचेर अवॉर्ड मेळिल्लो आसा. हांव मागतां की अशें आमचे सगळे ड्रायव्हरांनी ताजें मार्गदर्शन घेवचें आनी त्या प्रमाणे गाडी चलोवचे. कित्याक आमची कदंबा ही एक लायफ लायन आसा. आतांचे तांच्या गाडयेचेर कितलेशे पॅसेंजर आसता म्हणटा तांचे सगळ्यांची तुळजात घेवपाची गाडयेचेर ती आमच्या ड्रायव्हराच्या हातीन आसता. म्हाका दिसता आमचे जे डिपार्टमेंटाचे जे ड्रायव्हर्स आसा ते खरेंच बरे आसा. तातूंतलो हो एक आमचो ड्रायव्हर बऱ्यांतलो बरो. हांव ताका शाबासकी म्हणटा. ह्या ड्रायव्हरा मदीं आमचो शेखर भट आतां जो गौरव ताजो सेंट्रल गोवर्मेंटान केलो मोर्ताचे वतीन, सो आमकां सगळ्यांक एक अभिमानास्पद आनी प्रेरणादायी अशी घटना आसा. आनी कदंब सेवा आमी ह्या गोंयच्या खातीर गोंयच्या लोकांक दिवपाचो हातूंत प्रयत्न करतले. आनी फुडें एकूच ड्रायव्हर न्ही, अशे कितलेशे ड्रायव्हर आसा पूण तांचो एक प्रतिनिधित्व म्हणून हे शेखराक आयज हे मेळिल्ले आसा. ताच्या बद्दल आमकां खूब आनंद जाता.